नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज जम्मूत 32,000 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले तशेंच बुन्याद घालतले. प्रधानमंत्री आयज मुंबय विद्यापीठाच्या सर कावासजी जहांगीर दीक्षांत सभाघरांत जावपी कार्यावळींत व्हिडिओ परिशदेवरवीं उच्चतर शिक्षा अभियान PM उषा सुरू करतले. बदलाचो खरो हेत आसल्यार कोणूच आडावंक शकना हे डबल इंजीन सरकारान दाखयलां अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलां. एक राष्ट्र एक वेंचणूक संबंधी उंचेल्या पावंड्यावेल्या समितीन काल नवी दिल्लींत जाल्ल्या बसकेंत आतामेरेन जाल्ल्या कार्यावळींचो आनी प्रगतीचो नियाळ घेतलो. राउरकेला हांगाच्या बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियमांत भारतान स्पेनाक हारयलो. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज जम्मूत 32,000 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले तशेंच बुन्याद घालतले. प्रधानमंत्री आभासी रितीन जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण आनी बुन्याद घालतले. भलायकी, शिक्षण, रेल्वे, रस्तो, विमान येरादारी, पेट्रोलियम, नागरी मुळावी बांदावळ ह्या सारक्या जायत्या क्षेत्रांकडेन हे प्रकल्प संबंदीत आसात. ह्या कार्यावळी वेळार प्रधानमंत्री मोदी जम्मू काश्मीरांतल्या सुमार 1,500 नव्या सरकारी नोकरीत भरती जाल्ल्यांक नेमणूक पत्रां वांट्टले. तशेंच विकसीत भारत विकसीत जम्मू कार्यावळीचो एक भाग म्हूण वेगवेगळ्या सरकारी येवजण्यांच्या लावार्थ्यां कडेन संवाद सादतले. प्रधानमंत्री व्हिडिओ परिशदेवरवीं लोकां कडेन संवाद सादतले. जम्मू काश्मीरांतल्या संसदीय वेंचणुके खातीर भाजपाची मोहीम सुरू करपाचो संकेत दिवपी व्हड रॅलीत उलोवप करतले. प्रधानमंत्र्यांच्या भेटी खातीर लोकां मदीं खाशेली उमेद आसा अशें आमच्या खबराकारान कळयलां. पहाडी समुदाय आनी हालींच अनुसूचीत जमातीचो दर्जो मेळिल्ल्या हेर 3 जमाती, पंचायती आनी नगरपालिकांनी प्रतिनिधित्व मेळिल्ल्या हेर मागास वर्गांक आनी संसदेच्या हालींच सोंपिल्ल्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात अनुसूचीत जाती वर्गात आस्पाव केल्ल्या वाल्मिकींचो आस्पाव आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज मुंबय विद्यापीठाच्या सर कावासजी जहांगीर दीक्षांत सभाघरांत जावपी कार्यावळींत व्हिडिओ परिशदेवरवीं प्रधानमंत्री उच्चतर शिक्षा अभियान PM उषा डिजिटलरित्या सुरू करतले. मुंबय विद्यापीठाच्या अधिकृत प्रसिद्धीपत्रका प्रमाण मुंबय विद्यापीठाच्या मुळाव्या साधन सुविधा आनी शिक्षणीक उदरगती खातीर 20 कोटी रुपयांचें अनुदान मंजूर जालां. देशांतल्या उच्च शिक्षणीक संस्थांक घटमूट करपा खातीर मुळाव्या साधन सुविधांचो विकास आनी नव्यो शिक्षणीक कार्यावळी चालीक लावपा खातीर PM उषा खाला देशांतल्या वेगवेगळ्या उच्च शिक्षणीक संस्थांक निधी मंजूर केल्ल्याची म्हायती तातूंत दिल्या. बदलाचो खरो हेत आसल्यार कोणूच आडावंक शकना हे डबल इंजीन सरकारान दाखयलां अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. काल लखनौ हांगा विकसीत भारत विकसीत उत्तर प्रदेश कार्यावळींत उलयतना गुंतवणूक आनी रोजगार संद हांच्या संबंदी उत्तर प्रदेशांतल्या सकारात्मकतायेच्या वातावरणाची प्रधानमंत्र्यांनी तोखणाय केली. फाटल्या 7 वर्सांत रेड टेप कल्चर हाच्या सुवातेर रेड कार्पेट कल्चर आयला अशें तांणी सांगलें. UPत गुन्यांव उणे जाल्यात आनी वेवसायीक संस्कृताय फुलल्या अशें तांणी सांगलें. उत्तर प्रदेश हें सगळ्यांत चड एक्सप्रेसवे आनी आंतरराष्ट्रीय विमानतळ आशिल्लें राज्य, देशांतली पयली रॅपीड रेल्वे चलता तें राज्य. राज्यांतल्या लोकांची जीण सोंपी करपा खातीर डबल इंजीन सरकार दीस रात वावुरता अशें तांणी सांगलें. आयची संघटना विकसीत उत्तर प्रदेशाच्या विकासा वरवीं विकसीत भारताच्या दिकेन एक पावल आसा हाचेर प्रधानमंत्र्यांनी भर दिलो. व्हिडिओ परिशदेवरवीं उत्तर प्रदेशांतल्या 400 परस चड मतदारसंघांतल्यान लाखांनी लोकांची हाजिरी लक्षांत घेवन प्रधानमंत्री मोदी हांणी तांकां येवकार दिलो आनी आतां तंत्रगिन्यानाच्या आदारान नागरिकांक ह्या कार्यावळींत वांटो घेवंक मेळटा हाची खोस उक्तायली. हें 7-8 वर्सां आदीं कल्पना करपा सारकें नाशिल्लें अशें तांणी सांगलें. डबल इंजीन सरकार दरेका लावार्थ्याक दरेक फायदो उपलब्ध करून दिवपाचो यत्न करता अशें सरकारान ईज ऑफ लिव्हिंग आनी ईज ऑफ डुईंग बिझनेस हाचेर सारकोच भर दिल्ल्याचें सांगतना प्रधानमंत्री उलयले. ह्या उदरगत प्रकल्पांचें मुल्यांकन फकत गुंतवणुकीच्या नजरेन जायना पूण बऱ्या फुडारा खातीर एक समग्र नजर तशेंच गुंतवणूकदारांक आशेचें किरण आसा. हालींच संयुक्त अरब अमिरात आनी कताराक केल्ल्या भोंवडीचो उगडास करत प्रधानमंत्र्यांनी संवसार भारता कडेन सकारात्मक नदरेन पळयता तशेंच भारताच्या वाडीविशीं दरेका राष्ट्राक विश्वास दिसता अशें तांणी सांगलें. तशेंच प्रधानमंत्र्यांनी उत्तर प्रदेशाच्या सुदारीत थळाव्या राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय जोडणीचेर भर दिलो आनी वाराणसी वरवीं हालींच सुरू केल्ल्या संवसारांतल्या सगळ्यांत लांब क्रूज सेवे विशीं सांगलें. 2025 वर्सा कुंभ मेळ्याचें आयोजन जातलें
जो राज्याच्या अर्थव्यवस्थे खातीर खूप म्हत्वाचो अशें तांणी सांगलें. येवपी काळात पर्यटन आनी हॉस्पिटॅलिटी वाठारांत व्हड प्रमाणात नोकऱ्यो निर्माण जावपाच्यो आसात. देशाचें पर्यटन केंद्र जावपाची तांक उत्तर प्रदेशात आशिल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी नदरेक हाडलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. एक राष्ट्र एक वेंचणूक संदर्भाच्या उंचेल्या पांवड्यावेल्या समितीन काल नवी दिल्लीत जाल्ल्या बसकेंत आतांमेरेन जाल्ल्या कार्यावळींचो आनी प्रगतीचो नियाळ घेतलो. देशात एकाच वेळार वेंचणूक घेवपा संबंदीत प्रस्नाची तपासणी करपा खातीर सरकारान आदले राष्ट्रपती रामनाथ कोविंद हांच्या अध्यक्षतेखाला उंचेल्या पांवड्यावेली समिती स्थापन केल्ली. बसकेंत घरमंत्री अमित शाह, 15व्या वित्त आयोगाचे आदले अध्यक्ष N.K. सिंह, आदले लोकसभा महासचिव डॉ. सुभाष कश्यप, आदले मुखेल सतर्कता आयुक्त संजय कोठारी आनी वरिष्ठ अधिवक्ता हरीश साळवे हाजीर आशिल्ले. तशेंच श्री कोविंद हांणी भारताचे आदले मुखेल न्यायाधीश S.A. बोबडे, भारताचे आदले मुखेल न्यायाधीश दीपक मिश्रा आनी दिल्ली उच्च न्यायालयाचे आदले मुखेल न्यायाधीश D.N. पटेल हांचे कडेन एकाच वेळार वेंचणूक घेवपा संदर्भात सल्लो मसलत केली. आयुष्मान भारत विकसीत भारत ह्या ध्येया खाला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 25 तारखेक गुजरातांतल्यान 5 नवी अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्था म्हळ्यार एम्स हॉस्पिटलां राष्ट्राक समर्पीत करतले. गुजरातांतले एम्स राजकोट, आंध्र प्रदेशांतले एम्स मंगलगिरी, पंजाबांतले एम्स भटिंडा, उत्तर प्रदेशांतले एम्स रायबरेली आनी अस्तंत बंगालांतले एम्स कल्याणी हांचो ह्या 5 आस्पाव आसा. देशभरांतल्या वेगवेगळ्या वैजकी महाविद्यालयांचे आनी नर्सिंग महाविद्यालयांचे उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत भलायकी मुळावी बांदावळ मिशन PM अभिम खाला क्रिटिकल केअर ब्लॉक आनी इंटिग्रेटेड पब्लीक हेल्थ लॅबा सयत जायती नवी वैजकी महाविद्यालयां आनी वेगवेगळ्या भलायकी सुविधांचे उक्तावण जातले. तशेंच प्रधानमंत्री मोदी भारतीय वैजकी संशोधन मंडळाच्या वेगवेगळ्या राष्ट्रीय भलायकी मिशन प्रकल्पांचे संशोधन लॅब आनी सुविधा राष्ट्राक समर्पीत करतले. लाखांनी भारतीय वापरता त्या अन्नधान्याची सुरक्षितताय आनी दर्जो सुनिश्चित करपा खातीर प्रधानमंत्री जायत्या राज्यांनी अन्न सुरक्षा मुळाव्या साधन सुविधांच्या प्रकल्पांचे आनी सुविधांचे उक्तावण करतले. श्री मांडविया हांणी सांगलें, वट्ट 11,391 कोटी रुपयां परस चड खर्च आशिल्ले हे सगळे भलायकी प्रकल्प भलायकी सुविधांच्या मळार बदल हाडटले. खेळांत खेलो इंडिया युनिव्हर्सिटी गेम्स अष्टलक्ष्मीची सुरवात काल गुवाहाटीत जाल्या. गुवाहाटीच्या सरुसाजाई स्टेडियमात जाल्ल्या उक्तावण सुवाळ्याक आसामाचे मुख्यमंत्री हिमंत विश्व शर्मा आनी केंद्रीय खेळां मंत्री अनुराग सिंग ठाकूर हाजीर आशिल्ले. देशभरांतल्या वट्ट 213 विद्यापीठांनी ह्या कार्यावळीत वांटो घेतला. खासा व्हिडिओ संदेशात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सगळ्या भाग घेवप्यांक परबी दिली. सगळ्या खेळगड्यांक पुराय उत्साहान खेळचे अशें प्रधानमंत्र्यांनी आवाहन केलां. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांनी जावपी खेलो इंडिया खेळां वरवीं तरणाट्यांक बेसबरी संद मेळटा अशें तांणी सांगलें. खेळां मळार उत्कृश्ट कामगिरी करपी खेळगड्यांक प्रोत्साहन दिवपाची भावना समाजान विकसीत करची असो वेळ आयला अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. उत्तर उदेंत वाठारांत कांय उत्कृश्ट खेळगडे तयार जाल्यात. खेळां खातीर अर्थसंकल्पात 3,500 कोटी रुपयांची तरतूद केल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. राउरकेला हांगाच्या बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियमांत भारतान स्पेनाक हारयलो. भारत 21 फेब्रुवारीक नेदरलँड्स, 24 फेब्रुवारीक ऑस्ट्रेलिया आनी 25 फेब्रुवारीक आयर्लंड हांच्या आड खेळटलो. आनी आतां परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज जम्मूत 32,000 कोटी रुपयांच्या उदरगत प्रकल्पांचे उक्तावण करतले तशेंच बुन्याद घालतले. प्रधानमंत्री आयज मुंबय विद्यापीठाच्या सर कावासजी जहांगीर दीक्षांत सभाघरात जावपी कार्यावळीत व्हिडिओ परिशदे वरवीं उच्चतर शिक्षा अभियान PM उषा सुरू करतले. बदलाचो खरो हेत आसल्यार कोणूच आडावंक शकना हें डबल इंजिन सरकारान दाखयलां अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. एक राष्ट्र एक वेंचणूक संबंधी उंचेल्या पांवड्यावेल्या समितीन काल नवी दिल्लीत जाल्ल्या बसकेंत नियाळ घेतलो. राउरकेला हांगाच्या बिरसा मुंडा हॉकी स्टेडियमांत भारतान स्पेनाक हारयलो. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.